उजवे हाथ दिल्ले दावे हाथ कलो नजो मुन्नो शिकोन दिला पवित्र पुस्तक आसा तू उल्टा मुंटाई उजवे हाथ दिल्ले दावे हाथ नहीं सकड़ा कला जे मुन विषय कि उजवे हाथ दिल्ले दावे हाथ कलो नजो मुल्लो देई मुजो आसो लहानपणा पुण हमें वो देई बदलूंक दोन कारण आसा एक 2015 एक शर्मा हांवें आयकलो क्रिसमस जाल्ल्या दुसऱ्या की तिसऱ्या दिसा एक गेजाक एक शर्मा हांव सांगता की ताणें एका भुरग्या लागीं विचारलें खंय क्रिसमस कशें जालें रे म्हूण ताका भुरगो जाप दिता कितें जाप दित आमच्या घरा क्रिब्ब केल्लो नखेत्र केल्लें कुसवर केल्लो गर्दन गट्टो केल्लो इत्यादी नखेत्र केल्लें हय मागीर पार्टी आसली मामी डॅडीनी डान्स केलो सो हें परा आसलें पूण म्हाका हें सवाल पदऱ्या पांत्या भुरग्या कडेन विचारलें सारकें न्ही म्हण म्हाका भोगलें कित्याक गी म्हण सांगल्यार आमी सांगलो नातल्यार म्हाका शर्मा कसो भायर रावतालो थोडे पटी हें सवाल कितलें वच बेगी म्हणलें म्हज्या मतीक गेलें कित्याक गी म्हळ्यार पळय भुरग्यान खालें देखलां खालें अनुभव केलां तेंत शिकचें समाजांत तावन भुरगो शिकता आतां हांगासर बोट भुरग्याक जोकी जे सांगले बरी चलना कितें पळयलां तशें चलतात देखून भुरग्याक बोट जोखचें कितलें सारकें या भुरग्याक बोट जोखल्या तावन पेरंट्सांक वडिलांक बोट जोखलें तें सांगूंक जायना म्हाका अशें भोगलें की हे आडंबरकारी घरांनी मात्र न्ही आमी हांव त्या भुरग्याच्या जाग्यार म्हाका आतां गेलें जर हांव इगर्जी घेता इगर्जीच्या ग्रावंडार मीस चलता आडंबर चलता सगळे लायटींग आसात सगळ्यो भोंवतणी बरो लायटींग आसात तूं चिंत संगीत आसा तें आसा तर हांव त्या भुरग्याच्या जाग्यार आल्यार हांव जिंतूंक रांगा खंय रोसाचें कार्यक्रम म्हाका रोसी एकत हांगासर संभ्रम एकत तर क्रिसमसा जावन क्रिस्त मिसींग जावंक सो तें घरान मात्र न्ही थोडे पुरचे हांगाय जाता देवळांत जावंक हांव कसो आसात हें बघणं म्हाका पयलें गर्दनाच्या गोट्यार जल्म मल्लो म्हूण म्हणटा आसतना खंय जेजू येत जाल्यार हे म्हणजे रावळेर केला म्हणून न्ही चिंतूंक वय चुकून आयलो म्हणून ह्या चिंतपाचेर हांव येत आसतना म्हाका बघलें कालें की म्हळ्यार तर क्रिसमस आमी खंयच्या रितीन आचरण करया चार शब्द उलयत हांवें चार शब्द बरे येत पूण तूं कितलें बदलावान हाडूंक जाता म्हाका कळोना तुका दसलें न्ही सवाल दसलें न्हिदी पाड गेली म्हणटात पळय तशें मागीर हांवें चिंतलें हाका एक खरें आनी कांय तरी करीचें म्हूण केल्ल्याक क्रिसमस गोदली कार्यक्रम 2016 म्हळ्यार त्या डिसेंबर सिजनार आमी उबें केलें ताका तयारी केल्ली पयलींत म्हजो कसकी आय वॉज गर्ल न्हू कोणाचें दान नासतना सुरवेर हांवें केल्लें मागीर तसो प्रोजेक्टाक लोक मेळ्ळे पयल्या बोलान सिक्सर म्हणल्या पर्यंत तें जालां कार्यक्रम म्हळ्यार तितले लोकांक जालां आनी तें पयलें केल्लें काम कित्याक गी म्हळ्यार म्हाका दाखोवंक जाय आसलें क्रिसमस हाजो अर्थ एक दुसरोच आमी फकत सवालां विचारल्यार पावना या आमी सांगून गेल्यार पावना खरें कांय म्हण करून दाखयचें देखून व्हडलें म्हणटाचें न्ही आनी हांवें सगळें सारकें केलां म्हूण सांगचें न्ही पूण एक ल्हानशें प्रयोगूत तो पयलो प्रयोगूत सक्सेस जालो क्रिस्तांक मात न्ही अक्रिस्तांक भावांक आकर्शीत करीत लागलो एक दोग जाण अक्रिस्तांवांनी दिल्ले संदेश त्या व्हिडिओचेर आसात जर तूं आतां म्हज्या युट्यूबाक वयशी जाल्यार थंयसर सगळें तें प्रोजेक्ट आसा प्री प्रोजेक्ट सो हांगा थावन हें सुरू जालें देखून हांवें म्हळें त्या कार्यक्रमाक हांवें पयल्ले पडचें लायफान प्रचार दिल्लो ताच्या पयलीं म्हजी सेवा हांवें गुप्तीन केल्या त्या प्रमाणे हांव म्हजें दान 2010 थावन दितलो 10% काण दवरचें तेंय गुप्तींत केल्लें आनी ह्या प्रोजेक्टाक हांवें प्रचार दिलो आनी हांवें सांगलें आलें हें बरें काम हांगासर कितें एक नवें सांगपाचें प्रयत्न करता हांव शांत जावन करचें म्हूण न्ही पूण कितें एक बरें कांय अर्था बरीत बेश्टें आमी सवालांत विचारना रावच्या की हांगासर एक जाप सोदया देखून हांवें तें कार्यक्रम केलें आनी त्या कार्यक्रमाक हांवें भरपूर प्रचार दिलो आनी म्हाका तेंय रूस भोग कळ्ळी की प्रचार दिल्यार थोड्या संगतींक बरें जाता उजव्या हाताक दिल्लें दाव्या हाताक कशें कशें म्हणटा तूं बरें जाता त्या दिसा आमी प्रचार दिलो खंय म्हणसर पावलो तो हांवें तुका सांगलें काल एक क्रिस्तांव मदीं मात न्ही ह्या क्रिस्तांव मदीं एक बरो संदेश गेलो आनी कितें साक्ष पुरा दिला तें त्या व्हिडियोंत आसा म्हज्या फस्ट व्हिडियोंत आसा सो हें एक इन्सिडेंट त्या नंतर अनेक जाल्लें उडपीचो एक फामाद समाजसेवाक तेदळा हें आतां सांगली गजाल डिसेंबर 2016 ताज्या उपरांत फस्ट बॉलाक सिक्स म्हळें हांवें तुका ताज्या उपरांत लोकांनी म्हजो पाठ सोडूं ना ताणें म्हाका सपोर्ट केलो इस्टर प्रोजेक्ट 2017 इस्टर म्हजें प्लॅनींग नासलें न्ही जाय की लोकांनी म्हाका मुखार गेलो आनी कामां मुंदरसून व्हर म्हूण लोकांनी सांगलें ताज्या उपरांत हांवें केलें करचें पडलें म्हाका त्या वेळार एक घडीत घडलें उडपीचो एक समाजसेवक ताणें ताज्या फेसबूक वालार एक पोस्ट घालें एक क्रिस्तांव कुटुंब उडपींत कश्टार सांपडलां एक आवय आनी एक दू
दो स्पेशल चाइल्ड रायक पावला ताणें तांचो बरें लय उतरां आसात म्हळ्यार मार्ग देगेर घर आसा तांचें खंय म्हणी वाटेक गेलें जाल्यार बसा पोंदा लॉरी पोंदा पडून अवघड घडोवंक अवकाश आसा वा कोणाची दिश्ट पडोवन ताचेर अत्याचार जावचें कारणांय आसात कित्याक ताका बोध ना ताचे आवय घरा संकळ बांदून घरा चलताली म्हळ्यार चलोवंक जायनासलें तिका दोरी बांदून आनी म्हणटात पळय परिस्थितीर घरा आसचें कुटुंब पळयतना तूं बिरमोद दिसता ते क्रिस्तांव कुटुंब म्हणल्या खातीर न्ही ते खंयच्या जातीचे कुटुंब जाले जाल्यार आमकां बिरमोद दिसताले आमी करीचे सो आमचे टीम कितें जाल्यार रेडी जावन आसले हांवें सांगले तयार हांगा जाल्या ह्युमॅनिटी ट्रस्ट रजिस्टर्ड जावं ना थंय कितें जालें म्हळ्यार थंय केदार हांवें एका क्रिस्तवान क्रिस्तांवच्या कुटुंबा विशीं गेलां वय थंय गेलां आनी थाणे त्या समाजसेवकांनी ते क्रिस्तांव हिंदू म्हणले तपावतान गेल्ले न्ही थाणे गेल्ले पूण ते पोस्ट पळयल्या थोड्या हे म्हणटा पळय आमी मतांतले म्हणटा वा कोमो क्रिमी म्हण जाल्या मनशांनी सकल थंय जातकात पळोवचे वय जातकात पळोवन कमेंट घालूंक सुरू केले म्हळ्यार हे मतांतर करच्यांत फमाद या क्रिस्तांव कुटुंबाक हांकां पळोवंक जायना क्रिस्तांवांक म्हण आनी सांगले आमचो देव तूं फटकिरो तर हे कशें हे आनी जायते कमेंट्स आसले हांवें थोड्या तेंपा म्हणसर तें स्क्रीनशॉट दवरलो पूण आतां गरज ना म्हण हांवें डिलीट केला म्हाका उडास ना जाता कमेंट पूण आयकताना ते बेजार जाता कित्याक म्हळ्यार आमचे बोगलें वय आमच्या समाजेन आमच्या क्रिस्ती समाजान ते मंगळूर उठपी दयासेन जायत्या लोकांक जातकात पण नासतना जायतो आदार दिल्लो आसा जायती समाजसेवा केल्ली आसा अशें म्हणटना हे आयकताना आमकां बेजार जायचेच सो हांवें ताका फोन केला त्या समाजसेवकाक आनी सांगलें की आमी सांगात दिता कित्याक ताणें विचारलें तांतू सरकारान ह्या विशयान पळयचे नाजाल्यार कोणी व्यक्ती या संघ संस्थेन ह्या विशयान दिवचे म्हणल्या खातीर हांवें फोन केलो फोन करून सांगलें की आमी इल्लें कुमो करता हांव म्हण मागीर पूण एक दोन दीस विचारले हांवें कित्याक म्हळ्यार आज रोशन बेंड म्हणा थोड्या संघ संस्थेचे लोकांची ओळख आसा तो टायम तसो नासलो देखून म्हाका टायमूय जायचे आसलो पूण हांवें दोन दीस विचारले ताणें एका दिसा भितर अरेंजमेंट केला मे बी ताका सपोर्ट मेळ्ळो आसतलो एका आश्रमाक ताणें दखल केलें पूण उपरांत तरी आमी त्या आश्रमाक गेल्या खंय थंय तांकां भरती केला थंय आमी 1,00,000 रुपये जमा करून त्या टायमार दिला त्या आश्रमांत थंय ह्युमॅनिटीचें पास्टर प्रोजेक्ट जाल्ले एन्स प्रोजेक्ट आनी ताजे उपरांत तो पोस्ट हांवें त्या समाजसेवकाच्या खंय ताणें बरें लागलें पळय कमेंट सगळे आनी थंय सारकें बरें आनी म्हजें नांव रोशन डिसोजा आसलें तें जालां आतां रोशन बेलमण म्हूण जालां पूण रोशन डिसोजा आतांय आसा म्हज्या फेसबूक वॉलर पूण आतां ग्रूप आनी तूं रोशन बेलमण म्हूण आसा तांकां कळ्ळें म्हळ्यार आनी कुमो केल्या हे आसात जागृत समाज आसा ताजे उपरांत खंय बरें जाल्यार हांव थंय कमेंट घालूंक सुरू करतालो म्हूण कितें करनासतना जाप दिली तुवें मतांतल्यान त्या क्रिमींक जाप दिली बऱ्या रितीर जाप दिली जगण पडोवन जाप दिली कर्ण आनी कर्ण जाप दिली सो मागीर थंय कमेंट येवचे रावले ह्या दोन गणितांनी कित्याक म्हळ्यार पयलें जें क्रिस्मस आचरणी त्या एका क्रिस्मस आचरणींत आज इतली समज आज हांगासर पावल्या आमी ह्या एका पोस्टांत हांव हांवें चिंतलें काली कोंकणीन मातलें आनी म्हाका कन्नडांत ती आमी प्रचार करीचे सगळ्यांक समजाचे की बरें काम संवसारांत चलता की वायट प्रचार जावं नजो वायट प्रचाराक वायट संगतींक इतलो प्रचार आसतना बऱ्या संगतींक कित्याक प्रचार जावं नजो म्हणून हांवें चिंतलें मागीर पळय हांवें एक ह्या जाग्याक एक सवाल केल्लें आसा उजव्या हाताक दिलें दाव्या हाताक कळनाका म्हळ्यार आतां आमी हॉलां बांदतना जावं दी आनी कितें बांदतना जावं दी एक इतलें दान दिल्यार तांचे नांवां वणटीर इतलें नांवां दिल्यार तांचे दारार आनी इतलें नांवां दिल्यार तांचे दोऱ्यार अशें आसता प्रधान दरवट्यार न्ही अशें आसता आतां बरो हांव मंत्रीफेस्ताक मिसाक गेल्ल्या वेळार म्हज्या मुखार एकलो बसलो 2-3 वर्सां माती काणून गेलो नांव प्रचार जालें दान सगळ्यांक कळ्ळें न्ही तर उजव्या हाताक दिल्लें दाव्या हाताक म्हळ्यार कालें तर पदरापान ह्या जाकांनी केलें सूख म्हण हांवें सांगचें न्ही तांणी केलें सूख न्ही तें बरें काम केलां बऱ्या विचाराक दिलां बरो प्रचार जर तूं स्वार्थान करताय उजव्या हाताक दिलें दाव्या हाताक दिना कळून जो म्हळ्यार स्वार्थ दाखोवन कांय केल्लें करनाका म्हूण ताजे उपरांत अनेक आमी आयकता की दिवो पेटोवन दिवटोणेर दवर कटल्या पोंदा लिपोवन दवर नाका म्हणटात तें काम आमी करता असो आमी ह्युमॅनिटी म्हणलो दिवो पेटोवन दिवटोणेर दवरला आमी उजव्या हाताकालें दिता तें संदर्भा प्रमाणे आनी कांय स्वार्थ नासतना आमी प्रचार करता आनी ह्या धर्मान आज 10 करोडांच्या सडीत दान समाजीक दिवंक आमी सकल्या ह्युमॅनिटी संस्थेचे बेळमाणांत स्वंत जाग्यार स्वंत बिल्डींग कट्टण आसा 3 माळयांचे ही व्हडली प्रॉपर्टी ह्युमॅनिटी संस्थेक हांव गेलो जाल्यार ती संस्थेक सोडून येता पडुमार नाडांत 2.5 करोडांचे उचित वसती योजना प्रोजेक्ट आसा ती प्रॉपर्टी ह्युमॅनिटी संस्थेची आनी त्या लोकां मोगळ जालां मूड बेळ्ळे कट्टेंगिरींत सुमार 1 एकर जाग्यार आमी ह्युमॅनिटी वनां वाडयलां वाडोवन आसा ते ह्युमॅनिटी संस्थेची प्रॉपर्टी सो इतले पुरो बरे विशयी एका बऱ्या चिंतपान बऱ्या चिंतपाक प्रचार दिल्ल्यान जाल्यात नाजाल्यार खंयचेंय आसचें ना आज आमी आज चर्चा करते ना.